तुमकां सर्वांक ह्या एक वेळाक हांव स्वागत करता. खंडीत जावन देवाक अर्गां दिवंक, देवाक आराधन करूंक, देवाक स्तुती करूंक आमी हांगा आयल्या न्ही. खंयच्या उद्देशान आमी आयल्या ह्या घरा? एकच, देवाक स्तुती करून, देवाक आराधन करूं. न्ही जावन हें एक व्हडलें एक भाग आमचें. आमी उलोवंक वयचें सोम्या कडेन, आमी स्तुती करची कोणाची? सोम्याची. हो एक अवकाश आमकां केदाळाय मेळना, पूण देवान आज आमकां परतून एक घडी एक अवकाश दिला. देखून न्ही जावन आमी देवाक अर्गां दिवया, देवाची स्तुती करया. खंडीत ह्या एक घरच्या मुखांतर जाल्यार देवान आमकां एक अवकाश दिला. आतां ह्या वेळार आमी स्तुती करच्या पयलें, ताका आराधन करच्या पयलें आमी ताच्या मुखार आतां आसा न्ही. देव आतां आमच्या मुखार आसा म्हणून आमी सांगता. न्ही जावन आसा गे देव आमच्या मुखार. आमी खंयच्या गॅरंटीर सांगयत देव आमचें थंय आसा म्हणून? पळय, भावार्थान, विश्वासान. आतां देव पवित्र गी, हां, पवित्र म्हणून आमी सांगता देव पवित्र. आतां देव पवित्र जाल्यार पळय ब्रदर, देव आतां पवित्र जाल्यार आमी कान जायचे न्ही. म्हळ्यार तो पवित्र, ताच्या मुखार कोणाक योग्यता आसा उबे रावची? पवित्रपणान आसलेल्यांक मात्र योग्यता आसा, नाजाल्यार ताच्या मुखार रावूंक जायना. आज जर तर आमी एक हांगा आयला म्हूण तरी आमी हांगा आयला एक 2 म्हयने जाले न्हय नासतना. तुमी आतां 2 म्हयने जाले न्हय नासतना ह्या घरा तुमकां रीक दितीत गी. ह्यो घर सोदनी आसा, दीत गी आमकां? दिना न्ही. तो कालें म्हणटा म्हळ्यार तो दिना जाल्यार फस्ट कालें करता म्हळ्यार तो दिवंक पुरो दिल्यार तो फस्ट म्हणटा हे न्हांवन आनी पुरा बरें शेविंग आनी पुरा कर न्ही, बरें खंय हे फ्रेश जावन भितर ये न्ही. ते दाळा तुका हांव कालें करता म्हळ्यार पळया मागीर कालें जाता म्हणून. उलया तुजे कडेन, बसया आमी उलया, जाता गी? जाता न्ही. अशेंच हे कार्ड काडून तुवें न्हांवन पुरा सोम्या सरसीन हे जे म्हणना जायते सोम्या सरसीन आमी आमचें काळीजान वसाचें. आमच्या काळजांत हें गलीजपण आसा गे, मेळ्ळेंपण आसा गे आमच्या काळजांत. हां, आमच्या काळजांत हें मेळ्ळेंपण आमकां सोम्या सरसीन वचोवंक सोडिना. कळ्ळें न्ही. काळजांत आसचें कपटपण कितें आसा तें आमकां सोम्या सरसीन वचोवंक सोडिना. तशें जाल्यार आमी आतां सोम्या सरसीन वचोवंक सोडिना जाल्यार आमकां आराधन करूंक जाता गी ताका? हां, सोम्याक आराधन करूंक जाता गी? सोम्याक स्तुती करूंक जाता गी? सोम्याच्या मुखार उबें रावूंक जाता गी? पळया आमी देवाचें उतार्थ काडून आमी पळया. आमी इजाया प्रवादीचो पुस्तक चॅप्टर 6 जायतले फावटी ध्यान केलां, पूण परतून आज आमी हेटी ध्यान करया. इजाया पुस्तक ते देवदूत जायते. आतां इजाया प्रवादीक पळया, इजाया प्रवादीक एक दर्शन मेळटा. कालें दर्शन म्हळ्यार एक देवदूताचें दर्शन. पळय हांगा 6:1 आमी ध्यान करा. 2 ताचे वयर आसले सेरापीम हांकां जण एकल्याक 7 पाकटे आसले, 2 तांचे मुखामोळ दांपूंक. आतां देवा मुखार आसात ते. आतां देवदूत कोण म्हळ्यार आमचे बरी कूड आसले न्ही जायते, तांकां कूड ना आसा गे? देवदूतांक कूड आसा गे? पातकी कितें? देवदूत पातकी न्ही. देवदूत पातकी न्ही. पूण पळय हांगा हे देवाक कशें स्तुती करतात पळय. आमचे बरी कूड ना, बॉडी ना जायते, ओन्ली स्पिरीट. आनी देव जावन आसा आत्मो, आनी हे आत्मेंत. आतां हे हांकां 7 पाकोटे आसात, 2 तांचे मुखामोळ दांपूंक. म्हळ्यार सुरेशपराक पळोवंक जायना तांकां, तितलो परजळीस, तितलो पवित्र. 2 मुखामोळ दांपूंक, 2 तांचे पांय दांपूंक. हांगा थावन हांगा 2 अशे, आनी 2 पांय दांपूंक, आनी 2 उबोवंक, बॅलन्सींग करूंक. ते एकामेका अशें म्हणटाले, कालें म्हणटाले
पवित्र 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 दळबांचो सरेश्वर देव सगळो संसार भरला ताच्या वैभवान आणि ताच्या बोबेच्या आवाजान दरवंत आल्ले आणि मंदिरान दुवर भरलो. म्हळ्यार हांगा पळया ह्या पवित्र देवाक देवदीत कशें पळोवन आसात. डायरेक्ट पळोवंक जाता की तांकां. म्हळ्यार आज आमी हांगा एक कितें पळय जाय की म्हळ्यार पयलें देवदूत पवित्र जावन आसात. आतां देवा मुखार आमी वचचे जाल्यार आमची पवित्रकाय मस्त गरजेची. आज आमकां हें आमी विसरून गेल्या. कालें देव पवित्र आनी हांवें कशेंय म्हाका जाय जाल्ले बरी जियेत. हांवें म्हाका कशेंय जाय जाल्ले बरी जियेत म्हणून आमी चिंताव. जर तर तुज्या अंतस्करणांत तुज्या काळजांत कापाडपण आसा जाल्यार थंय देव प्रवेश जायना. मोनियोनी जान्वायचो अध्याय पयलो ಜಾಣೋಕ್ತಿಗಳು जान्वाय सो अध्याय पयलो तांतू वाक्य 4 वाचागे. ओके 5 जाणटो मनीस त्यो आयकत जाल्यार ताची जाणवाय वाडटली आनी शाणो मनीस मार्गदर्शनाची निपुणताय जोडटलो. जान्वाय ನೇ जान्वाय ಜಾಣೋಕ್ತಿಗಳು 1 ಜಾಣೋಕ್ತಿ 1:4 ಕನ್ನಡ ಅಂತ ವಾಸ. ಮೂಢರಿಗೆ ಬುದ್ಧಿಯನ್ನು ಯುವಜನರಿಗೆ ತಿಳುವಳಿಕೆಯನ್ನು ಕಲಿಸುವುದಕ್ಕೆ ಒದಗುತ್ತದೆ ಈ ಜ್ಞಾನೋಕ್ತಿಗಳು. ಓಕೆ ಇವುಗಳನ್ನು ಕೇಳಿ ಜಾನನು ಇನ್ನೂ ಜಾಣನಾಗುವನು, ವಿವೇಕಿಯು ಮತ್ತಷ್ಟು ಜ್ಞಾನ ಸಂಪನ್ನನಾಗುವನು. वर्स नंबर 4 ने जान्वाय ने तुवें वाचचें. जान्वाय पळय हांगा आसा कोट्यो येवजण्यो करतल्या आत्म्यांत जान्वाय रिगाना. खोटो येवजण्यो आशिल्ल्या आत्म्यांत खोटेपण कपडपण आसलेल्या आत्म्यांत जान्वाय रिगाना. आतां देवाची जान्वाय कोण गोत्ता गी? देवाची जान्वाय जेजू. आतां वो जेजू कोणा भितर रावना? काळजांत कपडपण, काळजांत गलिजाय आसलेल्या काळजांत जेजू रावना. आतां जर तर जेजू रावना जाल्यार देवा बापाक स्तुती करून जाता गे आमकां. हां आतां पळया जान्वाय हांगा क्लियरली सांगता कोट्यो येवजण्यो करतल्या आत्म्यांत जान्वाय रिगाना. पळय आमकां कोरिंतीकारां बरयलें 1 कोरिंती चॅप्टर 1 वर्स नंबर थंय आमकां क्लियरली कळटा. कालें कळटा म्हळ्यार आमकां थंय कालें कळटा म्हळ्यार वर्स नंबर 25 तुमी मागीर पळयल्यार पूण थंय हेडिंग आसा क्रिस्त देवाची सकत आनी जान्वाय. जेजू जावन आसा देवाची सकत. आतां देवाची सकत कोण गोत्ता की? क्रिस्त आनी जान्वाय. आनी ही जान्वाय कपडपण कोणा थंय आसा काळजांत तांच्या भितर रिगाना. आतां हें कपडपण आसल्यार देवाक स्तुती करूं जाता गे? म्हळ्यार आमचें थंय कालें आसा अशुद्धपण आसा. अशुद्धपण कोणा भितर आसा तांकां देवाक स्तुती आराधन करूंक जायना. देखून आतां आमी कालें करचें म्हळ्यार हें अशुद्धपण कशें काडचें पळयचें. हें अशुद्धपण काडूंकूच जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो. हें अशुद्धपण कशें काडचें गोत्ता गे? काडूंक गोत्ता गे? पळया निकोदेम व्हडलो एक प्रसंगदार न्ही, व्हडलो एक प्रसंगदार तो जुदेवांक शिकयतालो तो. आनी वो एक दीस जेजू सरशीन येता. कालें विचारता म्हळ्यार तूं देवा जावन आयिल्लो जाल्ल्यान हें सगळें तुका करूं जाता. आनी तो ताका जेजू कितें म्हणटा म्हळ्यार जर तर तूं उदकान आनी पवित्र आत्म्यान स्थान केल्ल्या करीत तूं सर्गींच्या राजाक रिगचो नाय. म्हळ्यार सर्गींच्या राजार रिगोवंक जायना. हांगा तावनून तूं ससनाचें जिवीत आमकां अणभव करयत. देवाक ससनाचें जिवीत म्हळ्यार कालें जेजू आनी देव बाप ससनाचें जिवीत जायतें तांकां जाणा जावचें, तांकां आमी वळखुचें जावन आसा सासनीक जिवीत. आतां आमी हांगा आसा न्ही. आतां ह्या उदकान कशें उदकान उदक म्हळ्यार कालें म्हळ्यार देवाचें उतार. एकच वाट मोगाच्या भाव भयणीनो तुमी परतून हांव तुमकां सांगता दया करून कोण हांगा आयकोन आसा तांकां आनी तुमकां एक मात्र वाट जावन आसा.
तुज्या काळजांत ह्या तुज्या आत्म्यांत खोटेपणांत हांव भायर तुवें येजें जाल्यार एक मात्र वाट तें कालें म्हळ्यार ही शुभ वार्ता. हें कालें ही शुभ वार्ता तुका अर्थ जाल्यार ह्या शुभ वार्तेन तुवें इजे आतां वचून आतां सांगलें न्ही 25-20 दीस जाल्ल्या नाल्ल्याक पयलें कालें करता ह्या घरचो धनी वचून नाणयता मागीर उलया म्हणून. फस्ट आज तुवें जर तर ह्या शुभ वार्तेन इजे सदांय नांव कासा गी. आतां तुमी चिंतात आतां आमी 25 दीस जायनासतना आमी आतां हांगा येवन नाल्या म्हणून धरया आनी हांवें पाताकत्त करूं ना म्हणून धरया. आमचे एक संवसारीक रितीन आमी पळयतना आमकां आंगार कांय किंची पडोवना आमी कांय तोटा कामाक येवचोना जाल्यार आमी सांजेर नातांगी. हां तशेंत ही सताची शुभ वार्ता म्हणलें ही न्हय जायते ही न्हय देवाच्या उतराची न्हय आनी तूं इजे सदां न्ही कितलें तूं नाताय तितलें तूं खान जाताय म्हळ्यार पवित्र जाताय देवा मुखार तुका उबें रावंक योग्यता मेळटा. आतां ह्या देवदूतांक खंयचे योग्यता मेळ्ळी म्हळ्यार तांकां पळोवंक ना जायते पळोवंक घाल्लें हांगा पूण आमकां मुखामुखी बसून ताची स्तुती करचें ताका आराधन करचें हें योग्यता मेळना जाल्यार हें तुजे वरवीं न्हय तुज्या बऱ्या कामा वरवीं न्हय तें जेजू क्रिस्ता वरवीं ती शुभ वार्ताच जावन आसा. जेजू क्रिस्त ही शुभ वार्ता कोण जावन आसा जेजू क्रिस्ता विशांतली शुभ वार्ता. जेजू ह्या संवसाराक म्हज्या बदलाक येवन कालें जालें तो कुर्सार मेलो ताच्या त्या कुर्साच्या मरणा मुखांतर आज हांव आनी तूं कान जाल्या हांव पयलें निती होवन जाल्या हांव आतां देवा मुखार आमी कान जाल्या हांव निती होवन जाल्या हांव जस्ट एक म्हजें एक ल्हान टेस्टमनी सांगता. कसो आसलो म्हळ्यार बरो भुरगो हांव चिंतलो हांवें देवाक मेसवयचें न्ही आतां रिती रिवाजा प्रकार धार्मीक संप्रदाया प्रकार हांव कालें करनासलो म्हळ्यार अरी एक आयतार मिसाक येतालो एकी मीस सुकयनातलो. हांव गल्फांत आसलो बॅरिनांत एकी मीस सुकयनातलो परतून हांव सांगता मिसाक वसाजेत म्हज्या आंतू आसलें खंयच्या मनांत आनी काळजांत घट्ट रोंबुल्लें. मीस गेल्यार मात्र आमी देवाक स्तुती करून जाता. मिसाक येतालो नोवेना करतालो आंबोरी तेस करेक्ट म्हणटालो आनी कालें करतालो म्हळ्यार दान धर्म करतालो हें सगळें करनासलो. सोरो पियेनातलो सोरो पियोन न्ही सोरो पियेनातलो दुसऱ्यांक दिनातलो समाजान सेवा करचे ल्हान संगतीनी ती करतालो आनी उपरांत सगळें करतालो. आतां तुमी चिंता हांव चिंतालो कालें म्हळ्यार हें पुरो सगळें केल्यार हांव खंय येता. आतां हें सगळें केल्यार हांव खंय येता. आतां हांव बरो भुरगो न्ही हांवें कांय कोणाडे म्हाका राग नातलो. ह्या शुभ वार्ता देवाच्या उतरांक येवच्या पयलें कोणाडे म्हाका राग ना कोणाडे म्हाका मुसोरी ना जायते. हांव चिंतालो कालें म्हळ्यार सर्गाक येता बरें केलां न्ही पुरा बरेंत करीचें न्ही आनी म्हाका शुभ वार्ता मेळ्ळी. हांव धैर्यान सांगता तिजू ब्रदर आनी एंटोनी ब्रदरा मुखांतर कालें मेळ्ळें म्हाका सताची वळख मेळ्ळी. आनी त्या दीस हांवें पळयतना ध्यान करतना रोमन स्टडी जावन आसा रोमाकारान बरयल्लें पत्र स्टडी जावन आसा. हांवें चिंतलें सोम्या आतां म्हाका कालें दिसता म्हळ्यार म्हाका हेमकोंडूच तुगत हांवें आतां इतलीं बरीं कामां केल्यां आमगे ना पुरा बरीं काम बरो भुरगो सोरो बी येवना कोणायकी पाड करूं ना कोणाडे राग ना हांव खंय येता आतां मिसाक येता पुरा करता हांव खंय येता हांव सर्गाक येता म्हूण म्हज्या लेकार. आतां हे सांगून आसा देवाच्या उतरां नियाळ करता ते न्ही हांगा शुभ वार्ता सांगून आसा तूं खंय येताय म्हळ्यार हेमकोंडा कालें सांगतात तुमी. आतां कितें सांगताय बाय तुमी कितें सांगतात. आतां इतलें आतां तुमी पुरो सांगू पुरो हांवें तें केलां मागीर हांव म्हाका शुभ वार्ता मेळ्ळी हांव बरो जालो तुमचे गलीज जिनी सांगून. आतां हांव बरोच तूं भुरगो आवय बापायक की कांय मोगान पळयलां बायलेकी मोगान पळयलां कामाच्या जाग्यार ते एक इल्लीगल जावन इतले पयशे करूंक चान्स आसले पूण हें पुरा कर नजो म्हणून हांवें करनातलो सगळें बरेंत करनासलो. आतां हांव ह्या देवाच्या उतरां मुखार येताना काल जालें गे म्हळ्यार चिंतलें आनी म्हजी गत काल. आज तुमी इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांत आतां ह्यो कालें म्हणटा म्हळ्यार ह्या दोळ्यांनी हांवें देवाक देखलो आनी म्हजी गत कालें आनी म्हाका उजोत गत म्हळ्यार त्या पवित्र देवाक हांवें पळयलो. ह्यो इजाया प्रवादी हांगा सांगता त्या अध्यायान तुमी सेकेल ध्यान केल्यार तुमकां मेळटा. इजाया 6 सेकेल ध्यान केल्यार ह्या पवित्र देवाक हांवें पळयलो आनी म्हजी गत कितें म्हण. आनी त्या दाळा थंय आसलो एक देवदूत कालें करता म्हळ्यार थंय इंगळो आसता. इंगळो कालें आसता इंगळो म्हळ्यार कालें म्हळ्यार
उजो. देवाचे उतारच कान जावन आसा म्हळ्यार उजो. आनी देवाचे उतार कोण जावन आसा? जेजू जावन आसा. तो जेजू म्हळ्यार इंगळो अन्न ह्या इजायाच्या तोंडा भितर घालो आनी ताणें तो गिळ्ळेंत तो कान जालो म्हळ्यार पवित्र जालो. देवा मुखार रावंक योग्य जालो. आज ही देवाचें उतार म्हणलो उजो. वो जर तर तुवें गिळ्ळो जाल्यार गिळचें कशें? भावार्थान हें म्हजें पासोत. आनी तो उजो कोण जावन आसा? जेजू क्रिस्त जावन आसा. मोगाच्या भाव आनी भयणी, जेजू क्रिस्त. ह्या जेजू क्रिस्ताक तूं सोमी आनी धनी म्हणून जर तर स्विकार करताय, म्हज्या बदला कोण मेलो? जेजू मेलो. कोणें मोरा जाल्लें? म्हज्या बदला म्हज्या पातकाक रगत कोणें वरयलें? जेजून. कोणें मोरा जाल्लें रगत? रगत ओंकोण आमी रगत ओंकोण जायते रगत ओंकोण कोणें मोरा जाल्लें आनी ते मोरान खंय म्हळ्यार एमकोंडाक सेटल. कोणें मरण खान गेलें? आनी हांव सांगता ही म्हजी बरीं कामां म्हाका सर्गा आपूण व्हरतात म्हळ्यार जेजूच्या मरणाक कांय वॅल्यू आसा गी? आमी सांगता आमी बरीं कामां. मोगाच्या भाव भयणीनो, एक तुमी उडास दवरीजे तुजी खंयचीं बरीं कामां न्ही? जेजू क्रिस्त. आनी त्या गुलामपणांत हांव आसल्या, त्या गुलामपणांत आसल्या देवान ह्या पाताक म्हणल्यार सैतानाच्या अधीन आसल्या म्हाका आनी तुका देवान जेजू क्रिस्ताक दान आमकां थंयतावन भायर काडलो. तेंत आमी पळोवंक गेल्यार पोरण्या सोल्यांत इस्रायल लोकांक गुलामपणांत आसलीं, फारो रायच्या गुलामपणांत आसलीं न्ही. तांकां देवान भायर हाडलें गी न्ही मोइजे मुखार. तेंच मोगाच्या बाबेन जेजू क्रिस्तान आस केलां. तें एक सावळी जावन दाखयल्ली पोरनो सोलो. पूण नव्या सोल्याच्या भुरग्यांक देवान ताच्या एकल्याच पुताक दान आमकां त्या गुलामपणांत भायर काडलां. कशें? कोण ताका स्विकार करता, कोण तो उंडो खाता, कोण ते ताचें रगत पियेता, तांकां मात्र जायते, उरिल्ल्यांक ना. हें कळचें केवल शुभवर्ते मुखांत्र मात्र. बेश्टे हांगा थंय धांवल्यार जायना. देखून पयलें तुवें खालें करचें म्हळ्यार ह्या सताच्या उतराक धावा जाय. म्हाका घर दिता, म्हाका 4 माळ्याचें बंगलो दिता म्हूण न्ही. तुवें दावीचें खालें म्हळ्यार ह्या जेजूक जाणा जायचें म्हूण दावीचें. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, जर तर तूं जेजूक जाणा जाताना तुजें गुलामपण पयस येता. तूं गुलाम जावन आसाय कोणाक? सैतानाक. आमी सगळीं गुलाम जावन आसा गोता गे आमकां. आमी इतलें करन आमी सगळें आमी मिसाक वयता, सगळें करन येता. घरान समाधान आसा गी? आमकां ग्रेस्त काय आसा न्ही, पूण घरान समाधान आसा गी? हांव आमचें उलयता जायते, तुमचें न्ही. तुमी चिंती नाका तुमचें कोणाचें उलयता, हांव म्हजें उलयता. आसा गी घरांत? लढाई करता गे आमी? आमच्या भावाचो मोग करून जाता गे? कित्याक जायना? कित्याक म्हळ्यार तूं अंडर इन्फ्लुएन्स, सैतानाच्या इन्फ्लुएन्सार आसाय. पूण मागणें करताय गी? हें जर तर तुका जेजू क्रिस्त कोण म्हणी कळल्यार तुजें जिवी सोम्याक दिताय. तूं फस्ट थंयच्यान भायर येता त्या गुलामपणांतल्यान भायर. यू आर फ्री. तूं फ्री जाताय. ताकाच देवाचे उतार सांगता सुडका दिवंक शकता तो एकलो मात्र. तो कोण? जेजू क्रिस्त. सैतानाची सगळीं कामां नाश करूंकूच तूं जेजू क्रिस्त मनीस जावन ह्या संवसाराक आयलो, कोणाक जायना. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या वेळार आमी ताची स्तुती करया, ताका आराधन करया. आतां आमकां स्तुती आराधन करूं मात्र. हें पयलें कळल्यार आतां स्तुती करूं जाता गी? सोम्या म्हजेंय कर म्हूण तुमी सांगिचें जाता. सोम्या हें म्हज्या गुलामपणांतल्यान म्हाका भायर काड. तुमी आज जर तर तुमी काळजांतल्यान आशेल्यार आज तुमचें गुलामपण तुमी भायर येतात, त्या गुलामपणांतल्यान भायर येतात, पातकाच्या गुलामपणांतल्यान भायर येतात. तुमकां देवाक आराधन करूंक जाता आनी तुमकां देवा कडेन उलोवंक जाता, देवाचो मोग करूंक जाता, देवा खातीर जियोंक जाता, तुज्या भावाचो मोग करूंक जाता, तुज्या भयणीचो मोग करूंक जाता, तुज्या शेजाऱ्यांचो मोग करूंक जाता. आज तें जायचें. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, आज तुमी जर तर सोम्या हांवें तुका पळयचंय, म्हजें गुलामपण तुवें काडलां सोम्या म्हणून जर तर तूं भावार्थान तूं स्विकार करताय जाल्यार आजूच तुका रक्षण. सो देवान येदो व्हडले उपकार आमकां केल्या जेजू क्रिस्ता मुखांतर. देखून आमी ताची स्तुती करून ताका अर्गां दिवया. थँक यू जीजस. हालेलुया, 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 हालेलुया. स्तोत्र, स्तोत्र, स्तोत्र. थँक यू जीजस. हालेलुया, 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 हालेलुया. तुमच्या गीतांत, गीता बुकांत गीत नंबर 87, पेज नंबर 56 उबे रावया आमी. ಮೇಘ ಸ್ತಂಭವಾಗಿ ನೀನು ಜೊತೆ ಬಾರುವೆ,
ಅಗ್ನಿ ಸ್ತಂಭವಾಗಿ ನೀನು ದಾರಿ ತೋರುವೆ, ಮೇಘ ಸ್ತಂಭವಾಗಿ ನೀನು ಜೊತೆ ಬರುವೆ, ಅಗ್ನಿ ಸ್ತಂಭವಾಗಿ ನೀನು ದಾರಿ ತೋರುವೆ. ಆಹಾ ನನ್ನ ದೇವ ಜೊತೆಗಿರಲು ನೀನು, ಅದು ಸಾಕು ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ. ಆಹಾ ನನ್ನ ದೇವ ಜೊತೆಗಿರಲು ನೀನು, ಅದು ಸಾಕು ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ. ಸ್ತುತಿಪೇ ನಾ ಸ್ತುತಿಪೇ, ನೀವು ನನ್ನೊಂದಿಗಿರುವಿರಲ್ಲ. ಸ್ತುತಿಪೇ ನಾ ಸ್ತುತಿಪೇ, ನೀವು ನನ್ನೊಂದಿಗಿರುವಿರಲ್ಲ. ದೇವಾ ನಾ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು, ರಾಜ ನಾ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು, ದೇವಾ ನಾ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು, ರಾಜ ನಾ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು. ಸ್ತುತಿಪೇ ನಾ ಸ್ತುತಿಪೇ, ನೀವು ನನ್ನೊಂದಿಗಿರುವಿರಲ್ಲ. ಸ್ತುತಿಪೇ ನಾ ಸ್ತುತಿಪೇ, ನೀವು नन्नोंदिगिरुविरल्ल वही मोगाच्या भाऊबहिणीनं मुखार आम्ही पळयता दर्यो फाटल्यान पळयता फारोचे सैन्य आणि ताच्या मदें कोण आसा आमी आसा इस्रायल पर्ज आसा आणि त्या परिस्थिती मध्ये तांकां कोणीच ना बचाव करूंक आणि मोगाच्या भाऊबहिणीनं हांव आनी तूं त्याच परिस्थितीर आसल्या मुखार फारोचे सैन्य फाटल्यान फारोचे सैन्य मुखार दर्यो आणि आमी दर्यान पडून मरून तूं नाच जावन वेचो मात्र आमकां एक दुसऱ्या कितेंच ना आमकां नाच मात्र गत आणि असल्या वेळार जेजू ह्या संवसाराक देवान धाडलें आमकां थंय तावन बचाव केलें त्या फारोच्या रायाच्या हातान तावन आनी मुखल्या त्या दर्यान तावन बचाव केल्लें कोणें जावन आसा गोत्ता की जेजू क्रिस्तान कशें गोत्ता की कुर्साच्या मरणा मुखांतर कुर्साच्या रक्ता मुखांतर हें जर तर तूं जाणा जाल्लो जाल्यार तुजे तितलो भागी कोणी ना तुजे तितलो भागी कोणी ना मोगाच्या भाऊ भयणीनो जेजू क्रिस्ताचे रगत तुका बचाव केल्लें नाजाल्यार तुवें दर्यान पडून नाच जावन तोसा जाल्लें तुवें आनी ससनाचें मरण तुका आनी म्हाका खालें ससनाचें मरण जेजू क्रिस्ताक कोण सगळो स्वीकार करता ताका खालें सासनीक जिवीत देखून आमी सांगया ಕೆಂಪು ಸಮುದ್ರ ದಾಟುವಾಗ ದಾರಿ ಮಾಡಿದೆ ವೈರಿಗಳ ಸೈನ್ಯವನ್ನು ನಾಶ ಮಾಡಿದೆ ಕೆಂಪು ಸಮುದ್ರ ದಾಟುವಾಗ ದಾರಿ ಮಾಡಿದೆ ವೈರಿಗಳ ಸೈನ್ಯವನ್ನು ನಾಶ ಮಾಡಿದೆ ಅರಣ್ಯದಿ ನಿನ್ನ ಕರೆದಾಗ ದೇವ ಮನ್ನವ ನೀ ನೀಡಿದೆ ಅರಣ್ಯದಿ ನಿನ್ನ ಕರೆದಾಗ ದೇವ ಮನ್ನವ ನೀ ನೀಡಿದೆ ಸ್ತುತಿಪೇ ನಾ ಸ್ತುತಿಪೇ ನೀವು ನನ್ನೊಂದಿಗಿರುವಿರಲ್ಲ ಸ್ತುತಿಪೇ ನಾ ಸ್ತುತಿಪೇ ನೀವು ನನ್ನೊಂದಿಗಿರುವಿರಲ್ಲ ದೇವಾ ನಾ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ರಾಜ ನಾ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ದೇವಾ ನಾ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ರಾಜ ನಾ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ಸ್ತುತಿಪೇ ನಾ ಸ್ತುತಿಪೇ ನೀವು ನನ್ನೊಂದಿಗಿರುವಿರಲ್ಲ ಸ್ತುತಿಪೇ ನಾ ಸ್ತುತಿಪೇ ನೀವು ನನ್ನೊಂದಿಗಿರುವಿರಲ್ಲ ಬಂಡೆಯನ್ನು ಸೀಳಿ ನೀನು ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಜೀವ ಜಾಲ ನಾನೇ ಎಂದು ಹೇಳಿ ತೋರಿದೆ ಬಂಡೆಯನ್ನು ಸೀಳಿ ನೀನು ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಜೀವ ಜಾಲ ನಾನೇ ಎಂದು ಹೇಳಿ ತೋರಿದೆ ಆ ಜೀವ ಜಲವ ಸುರಿಸೋ ನಂದೇವ ತೀರಿಸೋ ನನ್ನ ದಾಹವ ಮಗ್ಯ ಆ ಜೀವ ಜಲವ ಸುರಿಸೋ ನಂದೇವ ತೀರಿಸೋ ನನ್ನ ದಾಹವ ಆ ಜೀವ ಜಲವ
ತೀರಿಸೋ ನನ್ನ ದಾಹವ ಮಾಗ್ಯ ಆ ಜೀವ ಜಲವ ಸುರಿಸೋ ನನ್ನ ದೇವ ತೀರಿಸೋ ನನ್ನ ದಾಹವ ಸ್ತುತಿಪೇ ನಾ ಸ್ತುತಿಪೇ ನೀವು ನನ್ನೊಂದಿಗಿರುವಿರಲ್ಲ ಸ್ತುತಿಪೇ ನಾ ಸ್ತುತಿಪೇ ನೀವು ನನ್ನೊಂದಿಗಿರುವಿರಲ್ಲ ದೇವ ನಾ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ರಾಜ ನಾ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ದೇವ ನಾ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ರಾಜ ನಾ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ಸ್ತುತಿಪೇ ನಾ ಸ್ತುತಿಪೇ ನೀವು ನನ್ನೊಂದಿಗಿರುವಿರಲ್ಲ ಸ್ತುತಿಪೇ ನಾ ಸ್ತುತಿಪೇ ನೀವು ನನ್ನೊಂದಿಗೂ ಇರುವಿರಲ್ಲ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 हालेलुया हालेलुया वय मोगाच्या भाऊ बहिणीनो आमकां काळोखाच्या पदवेंत तावन उजवाडाक हाडिल्लें कोणें जावन आसा जेजू क्रिस्तान मात्र देखून ताचें नांव महिमे वंचायचें आज आमी कोणाक उपकार करीचे कोणाचे उपकार पाठयचे आमी त्या गुलामपणांत त्या काळोखांत आसतना आमकां भायर हाडिल्लें कोणें कशें भायर हाडिल्लें ताचे रगत दिवन ताचो प्राण दिवन भायर हाडले आनी असो उपकार आमी आटयनाका गी आनी तो कोण हांव न्ही तूं जाणा जाल्यार तो जावन आसा जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो मुजे पासत सगळो संवसार आज तुमी पळयतात भायर उजवाड पळयतात वारें पळयतात वारें धरून जाता की कोणाय की ताणें रचलेलें जावन आसा वारें कोणें केल्लें जेजू क्रिस्तान आनी तो मुजे बरी ह्या संवसाराक ल्हान गुलाम जावन येतात देखून देवाक आमी अर्गां दी जाय देखून ताचें नांव मात्र आमकां काडूंक दुसरें कोणायचें ना आज ताकाच पेद्रू ताच्या पत्रान सांगता चॅप्टर 4 एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स नंबर 12 सांगता आकाशाच्या सकयल भुमीच्या वयर सोडवून दिवंक शकता नांव एक मात्र तें कोणाचें जेजूचें नांव मात्र सोडवून दिवंक शकता देखून त्या नांवाक जाय जय सो ह्या वेळार आमी देवाचे उतार नियाळ करूंक वेता मार्था आनी मोरयेच्या घरा जेजू गेल्लो न्हय मार्था आनी मोरयेच्या घरा जेजू गेल्लो मोरी मागीर खालें ती मोरी आसा थंय ती कितें करनासली म्हळ्यार जेजूच्या पांया पळा बसून जेजूक ती आयकून आसली ही खालें आयकून आसली शुभवार्ता आयकून आसली जायते कितें आयकून आसली शुभवार्ता संवसाराक येवंचो आसा त्या जेजूची शिकोवन ती आयकून आसली देवा विशांतली बरी खबर ती आयकून आसली आनी थंय जावन जेजू बेता आनी मार्था खालें म्हणटा म्हळ्यार ती खालें करना म्हळ्यार जेजूकूच रांदून ना जायते कोणाक रांदता जेजूक रांदून आसा भितर च्या करनासली लेगी न्ही आतां आमकां तुमी खालें करून दवरतात न्ही तशेंच ती भितर बसून करनासली मार्था आनी येवन ही सांगता जेजू कडेन सांगता तिका इल्लें सांगूंक जायना की तुका म्हाका इल्लें कुमो कर म्हूण मटण खारी करचें जाल्यार उरलें म्हळ्यार 2 घंटे जायचे चिकन खारी करचें जाल्यार 2 घंटे जायचे इडल्यो करीचे सगळें जेजू आयला न्ही पूण जेजू कितें म्हणटा म्हळ्यार त्या वेळार एक जेजू मार्ताक सांगता मार्था मार्था तूं साबार संगती विशान खालें करना साय पूण एक मात्र गरजेचें तें मोरयेन विंचलां तें कितें म्हळ्यार शुभवार्ता देवाचें उतार ती आयकून आसा तें मात्र गरजेचें उरलें सगळें खंय आपूण व्हरता म्हळ्यार तुका सस्नाच्या नासाक आपूण व्हरता जेजूची उतरां तुका कितें दितात सासनीक जिवीत दितात मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमकां कितें जायचें म्हळ्यार संवसार न्हय बगार खान जायचे आका तुमच्या काळजांत जर तर तुमी जागो दिल्यार हें तुमकां खंय आपूण व्हरता सस्नाच्या जिविताक सस्नाचो विशय दिता ताकाच सस्नाचो विशय म्हळ्यार कालें गोत्ता की एका देवान इजा देवाक आनी ताणें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताक तुवें जाणा जावचें जुवांचो चॅप्टर 17 वर्स नंबर 3 सांगता
एका निजा देवाक आनी ताणें धाडलां पळय जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारा ताका तुवें जाणा जावचेंत जाय की तुमकां जाणा जावंक जर तर तुमी जाणा जाल्यार तुमकां खायला मेळटा यस ससनाचें जिवीत आमकां मेळटा देखून न्हू देवाच्या उतरांक आमी आशेवया सडानी स जेजो तोंचो म्हाका